चवथी उपरांत नव्या मार्केट कॉम्प्लेक्सात स्थलांतरीत जावपाचे कपडे कड्डण पसरकार आनी हेर विक्रेत्यांनी तयारी दाखयल्या। शेवटाक नव्या मार्केट कॉम्प्लेक्सात कपडे विक्रेत्यांक कायमस्वरुपाचो जागो मेळटलो हें निश्चित जालां। स्थलांतरीत जावपाक 70 विक्रेते तयार जाल्यात। आदले नुस्तें मार्केट म्हातारें जाल्लें। जी बिल्डींग पळय ऑफिस मार्केट बिल्डींग आसा सारकी मोडपाक पावल्या। आमकां जीसीचो रिपोर्ट सुद्दां आयलो, तो स्टेबिलिटी रिपोर्ट आमी करपाक दिलो, तो आयलो बिल्डींग सारकी वेरी डेंजरस कंडिशन सो आमी सगळ्यांक तेंका सांगलें आनी आज चीफ ऑफिसर येयशिल्लो आनी इंजिनियर इन्स्पेक्टर आमी सगळे आयले। सो त्या भायर सगळे प्रिंटर जे आसा आपले वयले दुसरे डबल जे आसा जे कपडेदार आसा तेजे मिटींग जाली आनी हे जो आमचो मेजनाज फ्लोर जो आसा मार्केटान हेजेर काम करपाक आमचो जे बाब सनम आनी बाकीचे सगळे स्टाफ जे तेजे सपोर्ट ताका करताले तेंच्यांनी कमीत कमी एक म्हाका तो म्हयनो भर लायलो सगळं प्लॅनिंग केल्लें आनी तांकां दिसलें की हो सारको इतल्या लोकांक वचपाक सारको सुटेबल प्लेस आसा। सो त्या प्रमाणे आमी ठरयलें आनी आमी हांगा पावले आनी आज तांकांय आपयलें आनी तांकां जें आमी कितें सांगलां हांगसर थोडे कपडे वड्यांची शॉपां आनी सकयल दुकान हे कपडेवाले आहा तांकांय बी हांगा मेळना बसपाक। सो ते सगळे एग्री जाल्ले आसा पूण एकूच तेंचें कितें म्हणचें आसा की पावसूय भरपूर पडटा आनी चवथ पर्यंत चवथ जायसर मातशें आमकां हांगा तुमी दवरचें आनी चवथीचे 5 दीस जाले की रोखडेच आमी थंयच्यान भायर सरता आनी हांगा बसता। सो ते सगळ्यांचो प्रयत्न दितलो चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसर हांगा येयले मेजनाज फ्लोराचेर आमकां हांगासर शिफ्ट जावन हांगा सगळ्यांक कपडेकार आनी कटलरी आनी काकणवाले तांकां सगळ्यांक हांगासर एकाच फ्लोराचेर सगळ्यांक दुकानां जावंक थोड्यांक दुकानां आनी थोड्यांक मदीं जो ओपन स्पेस आसा पळय न्हू थंय अलॉट करता म्हटलं आनी आमी तांकां एक रिक्वेस्ट केलो की आमी चवथ जावन हांगासर शिफ्ट जाता असो म्हणून आमी रिक्वेस्ट केलो आनी ते कन्सिडर करचे अशी आमची इच्छा कित्याक चवथ आतां पावली चवथीक म्हयनो उरला आनी आमचे हांगासर येवप शक्य जावचें ना कित्याक आमचो बिजनस बसलेलो आसा आनी रोखडेच हांगा आमकां शिफ्ट जावपाक जावचें ना चवथ जावन वता। आमचें मत कितें की आतां चवथीक आमी सकयल धंदो करून आमची गिरायक कोण आसा पळय न्हू तांकां आमी सांगता की चवथ जावन आमी हांगा वयतले तुमी गिरायक कोण आसा आमचे हांगा येवपाचें हांगा येवपाक एग्री तुमी? आमी येवपाक एग्री चवथ जावन सगळे एग्री जाले सगळे एग्री जाले जाल्यार बरें प्रश्न सुटलो।